हॅलो अँड वेलकम टू लता ज्वेलर्स. आम्ही तुमच्यामध्ये घेऊन येयल्ले आसा कडा. कडा म्हणजे अशें न्हय की आमी कितें युनीक पॅटर्न हाडला. पॅटर्न कॉमन आसा पण डिफरंट आसा. कॅमेरामॅन मातसो लागीं येवन दाखय. हे कडा, दोन कडा खूब ब्रॉड आसा पळय. ब्रॉडनेस पळोवंक शकता. हांव तुमकां एक घालून दाखयता ब्रॉडनेस हेंची. ब्रॉडनेस पळया कितली ब्रॉड आसा ती. ओके, हांव दुसरोय तुमकां घालून दाखयता. पळय ब्रॉडनेस पळया दोगांची. ओके, दोनूय ब्रॉडनेस सेम आसा आनी हेंची हे दोनूय हॉलमार्क आसा. ह्यो 22 कॅरेट हॉलमार्क आनी ह्यो 14 कॅरेट हॉलमार्क आसा. ओके, हे दोनूय डिफरंट. हेंचो कलर पळोवंक शकता तुमी. 14 कॅरेट हॉलमार्क एंड 22 कॅरेट हॉलमार्क. ओके, तशेंच आमच्याकडे बारीक कडा आसा. हे 20 ग्रामान आसा. ह्यो आसा 25 ग्रामान. ह्यो आसा 32 ग्रामान. ह्यो आसा 23 ग्रामान. ह्यो आसा 14 ग्रामान. 14 कॅरेट हॉलमार्क. ओके, आनी तुमकां आमी सांगूंक सोदता, आमी कडा हेज्याकूनय लायट करूं शकता. लायट म्हणजे विदीन 10 ग्रॅम, 12 ग्रॅम. भुरग्याचे कडा, स्मॉल कडा, एडजस्टेबल कडा. तुमकां आमी 6 ग्राम, 7 ग्राम एडजस्टेबल कडा, 5 ग्राम एडजस्टेबल कडा करूंक शकता. खंयच्याय कॅरेटान, जावं 9 कॅरेट, जावं 14 कॅरेट, जावं 18 कॅरेट, जावं 20 कॅरेट, जावं 22 कॅरेट. तुमकां कशी चॉयस आसा आनी तुमचो कसो सिच्युएशन आहा त्या प्रमाणे तुमी करून घेवं शकता. ओके, आनी आमी हे तुमकां दाखोवंक सोदता हे जे ब्रॉड कडा आसा न्हय, हे दोनूय कस्टमायज केल्ले आसा. तुमी कस्टमायजूय करून घेवं शकता. हे दोनूय कस्टमायज पॅटर्न आसा. अशेंच तुमकां कितें जाय कस्टमायज करून जाल्यार आमी तुमकां करून दिवं शकता. तेका लागून तुमी प्लीज विजीट करा लता ज्वेलर्सान. थँक यू.